आजची घटना घडलेली आहे की अक्षरशः आमच्या पत्रकार दिनांच्या पत्रकारांच्या हितासाठी दुर्दैवी घटना आहे असं मी नक्कीच म्हणू शकेन. काही चूक नसताना एक प्रेस रिपोर्टर असू दे किंवा सामान्य नागरिक असू दे, पण त्याच्या कॉलरला धरून आणायचं त्यांना अधिकार कोणी दिलेला आहे? ड्रायव्हरची ड्युटी, पोलीस ड्रायव्हरची ड्युटी काय होती? त्या जीपमध्ये बसून राहायची, तो उठून आलाच कसं आणि त्याच्या कॉलरला धरलंच कसं, हा माझा प्रश्न आहे. आणि दुसरं म्हणजे पोलीस स्टेशनला ज्या वेळेला आमचे सगळे कजन गेले होते, पी आय घेतला का? मी बघितलं नाही, तुम्ही बघितलं नाही, असं म्हणजे उडवाउडवीचे ते उत्तर दिलं, त्या त्याच्या अधिकाराच्या पताला हे शोभलं का असं मी त्याला विचारते. बरोबर देळवाळाचेर कदंबा बस स्टँडार हांव कदंबा बस स्टँडाची वस्तुस्थिती सांगपी फोटो काडपाक गेल्लो. इन बिटवीन फोटोज सगळे काडटा काडटा रोबोट आसले थंय भितर कदंबा बस स्टँडाचेर, आनी पोलीस आनी लोकां भितर वाद जातालो. तो हांव बरोबर गेलो आनी क्लिक करपाक लागलो कितें जालें काय म्हणून. फोटो काडटा पांच स फोटो काडले आनी हांव सायडीक गेलो. रोबोटा ड्रायव्हरान म्हाका फोटो काडलो तो पयलो आनी म्हाका आपयलो. आपयल्यान तापोवपाक लागलो. हें म्हणलें तापता कित्याक, तूं तुगे ड्युटी कर, हांव म्हाजी ड्युटी करता. इन बिटवीन तेणें पुलिसा हाडलो आनीक हेका म्हण पावलो भितर उडय आनी मागीर कॉलरा धरलो आनी गाडयेन घालो. हांवें म्हणलें हांव प्रेस फोटोग्राफर फोटो जर्नलिस्ट गेल्ले 25 वर्सां काम करता, तरीक तूं म्हणलें म्हाका घायल्यार त्रासांत पडटलो इतलें सांगलें. इन बिटवीन म्हळ्यार हांव तुका जाय मरे हांवें फोटो कित्याक घालते, हांव पोलीस स्टेशनार म्हणलें म्हागेलो स्कुटर हिंगा आसा. तरीकय आयकन जालो, परत कॉलरा धरलो आनी भितर गायलो. तेन्ना एस पी फोन लायलो, एस पी फोन करून सांगलें तेमी म्हाका गाडयेन घायल म्हूण. एस पी फोन केल्लो एस पीन कपिला फोन केलो की हें कितें घडलां तें ताबडतोब चवकशी कर म्हूण. आनी तसो तेमी वयलो म्हाका पोलीस स्टेशनार. पोलीस स्टेशनार हांवें कपिला सांगलें हें पळय असो असो इन्सिडंट म्हूण जालें. आनी हांवें एक गजाल सांगली, हो भविश्यकाळ आनी कोणाकय तेणी काडपाक येना, म्हागे कांयच गुण ना. हांव फक्त प्रेसा खातीर म्हागे पेपरा खातीर फोटो काडटालो, म्हाग्यान तेंगे कांय दिवण घेवण ना. तो म्हणटा पुलिसेचो फोटो काडपाक तुमी शकनाय, तुमी पुलिसांक फोटो काडपाक तुमकां रायट ना. हांव पुलिसांक फोटो काडनासलो. कदंबा बसी भितर देंवपाचे एक सिनियर सिटीजन आमगे गोंयकार कोण आसली आनी एक भायले ट्युरिस्ट हेंचे भितर झगडी जातालें आनी तेणी वन नॉट एट फोन आमगे रॉबर्टा फोन करून तेणी आपयल्लो. तेजी म्हाका कांय इन्सिडंट खबर ना. हांव म्हागे फोटो काडटा काडटा तो काडलो. तितून भितर हें इतलो इन्सिडंट जातरी पुलीस स्टेशनार गेलो. हांवें सांगलें म्हाका जस्टीस दी म्हूण. म्हाका कॉलरा धरून कदंबा बस स्टँडा वयल्या सगळ्या लोकांनी पयलें. हांव एक एक्यूज, हांव एक चोर जाल्ल्या भशेन तेणें म्हाका म्हणलें हाडलें. 35 वर्सां सर्वीस आहा म्हणलें म्हागे प्रेसांत. हेंच काय म्हणलें. तेन्ना तर आमी इन्क्वायरी करता हें करता. आय जी हेणी डिवायसपीन फोन केलो, एस पीन परत फोन केलो. आनी तेन नंतर हांवें म्हागे पणजे ऑफिसाक कळयलें, गुजाक कळयलें. गुजान आतां ऑलरेडी ते डी आय जी मेळपाक गेल्या, गोंयचे सीएमाक आमगे ऑलरेडी गेले सांगपाक. पूण एक दुखा गोश्ट म्हळ्यार त्या जाग्यार हांवें फोटो काडलो त्या जाग्यार आमगे पी आय आनी तो कोण तो हेजो युपीचो कोण तरी हे ट्युरिस्ट आसले तेणी फोटो दाखय म्हणपाक लागले. हांवें म्हणलें फोटो हांव दाखयन तुका, हांव पी आय सरेंडर करता म्हणलें मोबायल आनी पी आयक दाखयलें हें काडलां, हेजे भायर कांय काडलां. तर तो हांव पालो व्हिडियो रिकॉर्डींग. हांवें म्हणलें हितूं आसल्यार तूं पळय आनी हो एज पर तूं कंप्लेन कर म्हाजे, हांव ताका सरेंडर करता म्हूण. इतल्यान ना आमकां म्हणपाक लागलो खूब पयस वचपाक, आमकां ह्या झंझटा पडपा ना. हांवें म्हणलें तुगे इन्सिडंट आनी आमकां कांय ना, थंय कितें जाता तेच फोटो मारला. ना आपल्या ल्हान भुरगीं आसलें म्हणपाक लागलो आनी तुगे तुवें फोटो मारलो म्हणपाक लागलो. आनी हेमी हांव म्हागे बी पी प्रॉब्लम जावन म्हाका मॅडिकला व्हर म्हणलें आनी बी पी म्हागे हाय जाल्ल्यान हांव मॅडिकलांत गेलो. इन फाटोफाट म्हाजेर हें बरोवपाक लायली, कंप्लेन बरोवपाक लायली की हांवें आसा तो हिंगे फोटो मारलो म्हूण. कोणालो? हिंगे मायनरांलो. एक्चुअली मायनरांक फोटो मारलां आनी पियान म्हाका ही केस आनी हें फुडें व्हरपा नाका म्हूण डिलीट कर म्हणली. म्हागेलो कलीग प्रशांत शेट्टी, उत्तम गांवकर हे सगळे आसले, तो आमगे प्रशांत बिरो चीफ आहा. तेणी सांग, तेणी पी आय परत विचारलें खरें करपाचें कर म्हणपाक लागलो. हें हिंग मेकळें कर या तेंगे हो तुगे तुका पळय पुलिसेन गाडयेन जावन हाडला तो इन्सिडंट, तेजी आमकां इन्क्वायरी करता म्हूण. त्या हेजेर हें केलां, फाटल्यान पयल्यार म्हाजेर केस हें केला. हें खंयची डेमोक्रेसी? थंय कितें एक इन्सिडंट करता कदंबा बस स्टँडार, लोक एकठांय जाता, पुलीस एकठांय जाता आनी तेन्ना जर आमी फोटो काडलो, आमगे हेणी जर व्हिडियोग्राफ काडले जाल्यार तो गुन्हो जावपाक शकता, हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. आज म्हागेले पणजेचे भाव गुजा म्हणपत डी आय जी म्हळ्यार भाव वचून तेमी डी आय जी फुडें कंप्लेन दिला. आमगेल्या सावथ गोवा सगळे मेंबर आतां एस पी मेळ्ळे, एस पीन एश्युरंस दिला आपूण घटनेची गंभीरान चवकशी करता आनी आपूण तेंचेर एक्शन घेता म्हूण. Right, presently I have recorded the statement of Suru Kumarpan, press reporter,
and I will send a further report for our seniors for further necessary action. जाली किती म्हणतात हे ऍक्च्युअली इन्सिडेंट जाऊ पकार इन्सिडेंट म्हणणार एक सिनियर सिटीजन आलो कंट्रोलात कॉल आयलो की तिका बशीन कितें हॅरेसमेंट जाता म्हणून फ्रॉम ती हांगच्यान पणजेच्यान मडगांव येवपाक भायर सरली तो वाटेर कॉल आयलो वाटेर कॉल आयलो म्हणटा आनी आमकां कॉल दिलो सो आमी थंय रोबोट डायवर्ट करतलो सो रोबोट डायवर्ट जावन आमची रोबोटान त्या बशीक देंवतकीर ते टुरिस्ट आनी कोण सिनियर सिटीजन आशिल्ले तांचे कडेन डिस्कशन जातालें थंय कितें जालें तें विचारतालें आनी थंय आमचो सोयरू कुमार पण रिपोर्टर पावलो तो कितें फोटो काडटालो थंय फोटो काडपाक तेन्ना पुलिसांनी कितें विचारलें फोटो कित्याक काडटा पूण तेन्ना तांचे भितर कितें तरी आर्ग्युमेंट जालें आर्ग्युमेंट जालें आनी मागीर ताका पुलिसांनी घालून जिपी घालून हांगा हाडलो पुलीस स्टेशनान इतलोच हो इन्सिडंट इन्सिडंट आनी व्हडलो कांय ना इतलोच इन्सिडंट हातूंत जाला मातशें मिसअंडरस्टँडींग जालां कितें आसता सोयरूचो स्टेटमेंट रिकॉर्ड केला न्हय सो ऑन दॅट आय वील सेंड फर्दर रिपोर्ट टू माय सुपिरियर.